नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. कुळेच्या प्राथमिक भलायकी केंद्राचे बांदकाम थांबयिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी हुस्को उक्तायला. गरजे भायर कार्यावळी घडोवन हाडपाक सरकारा कडेन निधी आसा, पूण गांवांत बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्ले हॉस्पिटल पुराय करपाक निधी ना असो उक्तायलो राग. दिवचल उद्देगीक वाठारांतलो रस्तो कच्चो सोडून दिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांक अडचणीक तोंड दिवचें पडटा. ह्या रस्त्याचेर जावपी कामा संबंधी ठोस कारवाय जावंक नाशिल्ल्यान थळाव्या नागरीक अधिकाऱ्यांचेर तिडकल्यात. म्हापसा मार्केटांतल्या 6 दुकानांनी चोरी केल्ल्याची घडणूक उजवाडाक. हे घडणुकेक लागून वेपारी मदीं भंय पातळ्ळा. चोरांनी दुकानां फोडून कपडे, रोख आनी हेर मोलाची वस्तू लुटले. आनी आतां खबरो विस्तारान. फाटल्या 8 वर्सां सावन कुळेच्या प्राथमीक भलायकी केंद्राचें बांदकाम थांबयिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी ते बेगोबेग पुराय करपाची मागणी केल्या, जाका लागून गांवच्या लोकांक योग्य भलायकी सुविधांचो लाभ मेळटलो. 2 दिसां आदीं एक दुख्खाची घडणूक घडली. तेन्ना थळाव्या तरणाट्याक काळजाचो अटॅक आयलो आनी ताका वेळार पयली मदत उपचार मेळोंक ना. हाका लागून उसगांवच्या भलायकी केंद्रांत व्हरताले, पूण ताचें वाटेर निधन जालें. कुळेच्या भलायकी केंद्र चालू आशिल्लें जाल्यार ताचेर बेगोबेग उपचार मेळोवंक शकताले. फुडें सांगलें, गरजे भायर कार्यावळी घडोवन हाडपाक सरकारा कडेन निधी आसा, पूण गांवांत बऱ्याच काळासावन प्रलंबीत आशिल्लें हॉस्पिटल पुराय करपाक निधी ना अशें सांगून थळाव्या तरणाट्यान कृष्णा देसाय हांणी राग उक्तायलो. जेन्ना 8 वर्सां पयलीं जेन्ना फावंडेशन स्टोन घातलो तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक इतली उमेद जाली की आमच्या एक विलेज एरिये भितर गांवगिऱ्या वाठारांत एक बरें हॉस्पिटल जाता आनी खूब उमेदीन आसलें. पूण आतां गेलीं 8 वर्सां जालीं तो फक्त ते म्हाजे हिसपान दिसता ते 90% ते रेडी केल्लें आसा, पूण तेजेर फुडें कांयच हालचाल जाल्ली ना. तशें आसा. कालची पयलीच गजाल तुका सांगता हांव की म्हज्या शॉपाच्या मुखार कितें एक गरीब भुरगो सडनली आयच्या हेसां गरमी बीन चालू आसा आनी सडनली ताका कितें तरी जावन आयलें म्हणजे कमीत तो अर्दवर सुमार तो हांगसर उरलो. पूण हॉस्पिटल नासल्या कारणान, दोतोर नासल्या कारणान ताका जेन्ना आमी तिस्कार व्हरपा लोकांनी जेन्ना 108 जेन्ना व्हेलो तेन्ना वाटेरूच तो एक्सपायर्ड जालो. अरावंड अबावट 30 वर्सांचो भुरगो. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की जाता तितले बेगींतल्यान बेगीन तें हॉस्पिटल पुराय करचें आनी सामान्य गरिबांक न्याय दिवचो, जेणे करून हांगा गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावतात, कुळ्या, मोल्या जावं ही एरिया आसा तांकां खूब गरजेचें आसा. नाल्यार कितले लोक आनी मरतले हेजो हिशोब ना एक हॉस्पिटला खातीर. कारण आमकां एक जाल्यार सावड्डे वयचें पडटा, नाल्यार दुसरें जाल्यार आमकां उसगांव तितलो टायम पिरियड म्हणल्यार तो व्यक्ती वाचतलो काय ना वाचतली हय जर हें जाता. आनी अशें जायते जाण हांगसर गेल्ले आसा. तेन्ना म्हाजी विनंती आसा सरकारा लागीं जाणी मुद्दम हितून लक्ष घालचें. कारण फाटल्या एका सीएमान सांगलेलें आपूण जाता तितलें बेगीन करता म्हणून, पूण तरी आसतना आतां 8 वर्सां जालीं हॉस्पिटलाचें अजून पर्यंत कांय जायना. तेन्ना सरकारान बेगीच्यान बेगीन हितून लक्ष घालून हें हॉस्पिटल पुराय करचें अशें. आनी हे आमचें हॉस्पिटल हे पळय, आमचें हॉस्पिटल हे कुळ्या गांवाचें हॉस्पिटल हे पयलीं बेस्ट आसलें नळ्यांचें आनी तें व्हडलें कथा म्हणून तें मोडून स्लॅबाचेर घातलें. आतां स्लॅब बांदला व्हडलो. आतां तें हॉस्पिटल बांदलें आतां 10 वर्सां जावपाक येयलें. आतां गेल्ले इलेक्शनाक बांदलेलें हें केल्लें हॉस्पिटल मोडून सारकें केल्लें, न्यू बांदलां. अजून तें जावना कंप्लीट, अजून इनकम्प्लीट हॉस्पिटल आतां. आनी आमकां समज कितें जाल्लें हांगसर जाल्यार आमकां लागीं हॉस्पिटल ना हांगसर. आमकां कमीत कमी 40 किलोमिटर वचचें पडटा. 40 किलोमिटर हॉस्पिटल आमकां वचपाक पडटा. आनी तो पळय हांगा 108 बी कांय ना, सारकें जागा नासता हांगसर. आतां कित्याक पावसा दीस पावस पडटा आनी कितें जाता एक्चुअली आमकां 108 पयल्यार बेगीन येयना हांगसर. आनी त्या कारणान आमचो पळय काल आमचो वांगडी भाव म्हागेलो गांवांतलो शेजारी काल अचानक कितें जालें ताका आनी हें जालो, तो डेड जालो. ताका कितें जालें बाकी हांगा कोणी दोतोर लागीं ना हांगसर. तो वाचता आसलो दोतोर आसल्यार तो. आनी हांव म्हणटा कितें हें आतां गोवोरमेंट मोठे मोठे इव्हेंट करता कोटी मोडून, तें कित्याक म्हणपा जाय कोटी? ते कोटी हांगा म्हणून जायना आसलो हॉस्पिटल हें. व्हडलो इव्हेंट करता, कोणाक पळोवपा इव्हेंट तो? सरकार हांगा पळोवपा इव्हेंट कमी मोठो हें जाता, मोठो कल्चर हें जाता. हांव म्हणटा कितें इव्हेंट करनाका. ते इव्हेंट करता पयशे पळय ते हांगा हेका हॉस्पिटल मोडा पळय, बरें हाका मोडा पयशे ते. हांव असो मागता की गोवोरमेंटा कडेन तो पयशे बेश्टे मोठे फालतो पळय न्ही ते बरे विजा खंय वापरा खंय तरी. असो की कितें तरी अशें बरें जावं न्ही. सरकाराक लोकांक दिसपा जाय की सरकारान कितें बरें केलें अशें सारकें. थळाव्यांनी फुडें म्हायती दिली की भलायकी केंद्राचो बुन्यादी फातर 2018 वर्सा आमदार दीपक पावसकर हांणी घाल्लो. 2020 मेरेन सुमार 70% काम पुराय जाल्लें.
पूण कोविड महामारीक लागून काम थांबयलें. 2022 वर्सा वेंचणुकेच्या वेळार मुख्यमंत्री कुळेक गांवांक भेट दितना ताणें वेंचणुके आदी हॉस्पिटल तयार जातलें आनी भौशीक सेवे खातीर उपलब्ध आसतलें अशें सांगलें. पूण कित्याक उरलें हो प्रश्न थळाव्यांक पडला. आमी एकमेव जो अख्खे नव्यो पंचायत मेंबरांनी एक डिसिजन सगळ्यात पयलीं डिसिजन घेतलेलें ते म्हटल्यार कुळेचे हेल्थ जे मरगळीक केल्ले आनी थंय ताका कसलीच फॅसिलिटी नासली आनी सगळ्यांचे एकूच सूर जालो पयलो जेन्ना सगळे आमी एक जाग्यार बसले मिटिंगेक जेन्ना आमचे मंथली मिटींग आसता त्यात फस्टूच रेजोल्युशन आमी हेल्थ जो कुळे प्रायमरी हेल्थ आसा ते अपग्रेडेशन आनी थंय सोयी जावची अशें म्हणून आमी पॉझिटिव्हली रेजोल्युशन घेतलेलें. आनी ताजे नंतर 2017 जेन्ना रेजोल्युशन घेतलें 2018 म्हणल्यार ताजो प्रोसेस करून सादारण GSIDC चेअरमॅन त्या टायमार मिनिस्टर आमचो CM आमचो मनोहर पर्रीकर आसले टायमार आनी GSIDCचो चेअरमॅन आमचो दीपक प्रभू पावसकर एक्स MLA आशिल्लो. ताजेर आमी जी बॉडी आमी डिस्कस करून ताका प्रायोरिटी ताजेर हेल्थाक लागून दिली आनी तांणी ते पॉझिटिव्हली घेवन ते हेल्थाक लागून म्हणजे अपग्रेडेशन जावपाक जाय लोकांनी सोय जावपाक जाय आनी ते सोय करपाचे एकाच रितीन सादारण हांगा कुळ्या मोल्या शिगांव आनी हे वाठार जो हायवे जो NH मोलेचो हायवे आसा रेल्वे डिपार्टमेंट आसा आनी कुळ्या भितर सादारण 12 ते 14 लाख टुरिझम डेली वार्षिक विजीट जाताले. ह्या बेजीचेर तो अपग्रेडेशन आनी थंय कंटिन्यू दोतोर उरपा जाय हे आमचें स्वप्न आसलें आनी लोकांची गरज आसली ती. हांगा कितें जर एक्सिडंट जालो जावं तो टुरिझमाचो एक्सिडंट जालो जर फाटल्या त्याच टायमार 2 जाण पावसान टुरिस्ट व्हांवून गेल्ले आनी ते इमिजिएटली ताका ट्रिटमेंटाची गरज आसली. अशे तरेन खुबशीं एक्झाम्पलां उदाहरणां घेवन किंवा कुळेचे लोक जे जाणटे आसा तांकां इमिजिएटली तांकां डायबिटीज ब्लड प्रेशराचो किंवा ब्लड टेस्टिंग किंवा बाकीचे जे डायग्नोसिस जावपाक जाय अशे तरेन खुबशे विशय घेवन आमी तो रेजोल्युशन घेतलेलो आनी हे आमी सरकारा पर्यंत मांडलेले. तेन्नाय सरकार BJPचोच आसलो आनी हे विशय जातकूच 2018 आमी कितेंय करून कशेय तरी फर्स्ट हो आमी प्रोजेक्ट घेतलो आमदाराच्या सपोर्टान सरकाराच्या सपोर्टान. तो सादारण GSIDC भितर 8.5 कोटीचो तो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आमकां टेंडरूय जालो. त्या टायमार सगळे म्हणजे TCP आसूं एप्रुवलां सगळीं घेवपाक आमकां डॉक्टर मडकयकर बाकीचे TCPचे त्या टायमाचे मिनिस्टर सगळ्यांनी आमकां खूब कॉपरेट केलें. ताजे खातीर तो 8.5 कोटीचो हेल्थ मिनिस्टराच्या सपोर्टान एप्रुवल घेवन तो चालना लागलो. पूण काम बऱ्यापैकी फास्ट जालें. कॉन्ट्रॅक्टर येयलो टेंडर काम स्टार्ट जालें आनी मदींच 2019 पब्लीक जे कोविड येयले ताजे खातीर एक तो मातसो स्टॉप जालो वर्करांचो प्रॉब्लेम जालो. पूण 2020 तो परत रिकन्स्ट्रक्ट जावपाक चालू जालो. 2022 कंप्लीट ते कन्स्ट्रक्शन जे आहा ते पर्यंत कंप्लीट जालें. आता 2022 ते 2026 येयली. आयज आमी मागीर हो इश्यू परत पंचायतीनूय घेतलो सरपंचाकूय विश्वासान घेतलो पंचायत बॉडीकूय घेतलो तांकांय ते पॉझिटिव्हली जावपाक जाय आसलें अशें दिसतालें सदांच. पूण ते कित्याक फाटीं उरले हें म्हाका खबर ना. जेन्ना कुळे सारकेल्या गांवांत एक भुरग्याक प्रेशर डावन जावन खंय तरी तो बेशुद्ध पडटा आनी ताका खंय तरी मेडिकल इक्विपमेंट जे स्टार्टींग फर्स्ट एड जी मेळपाक जाय आसली ती मेळनासतना तेची खंय तरी डेथ जाता तेन्ना एक असो गांवच्या लोकां मदीं प्रश्न निर्माण जाता की गांवांत जर आयज हॉस्पिटल आसलेलें जाल्यार खंय तरी त्या भुरग्याचो जीव वाचपाचो. नमस्कार, येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम TV गोवा. आयज आमी येयल्ले आसा हांगा कुळ्या जे हॉस्पिटल आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे 18 ऑक्टोबर 2018 तेजे फाउंडेशन स्टोन घातलेले. 2020 तेजे खंय तरी हो आतां तुमकां जो फाटल्यान स्ट्रक्चर दिसता तो स्ट्रक्चर कंप्लीट जाल्लो आनी खंय तरी कोविडा टायमार खंय तरी मातशें 1 वर्स लेबर ना सामान मेळना मटेरियल मेळना ताका लागून खंय तरी काम स्टॉप जालें. तेजे उपरांत 2021 एंडाक जेन्ना 22 इलेक्शन आसलें तेन्ना गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत गांवांत येयल्ले तेन्ना ताणें सांगलेलें की निवडणुकी पयलीं ह्या हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जातलें.
सगळें काम कंप्लीट करून आमी हांगा 24 वरां डॉक्टर दितले आनी खंय तरी बऱ्याच तरेचे हॉस्पिटल हे गांवच्या लोकांक मेळटले अशें ताणें सांगलेलें. तेच्या उपरांत 2022 आमदार खंय तरी बदलता आनी आमदार बदलल्या उपरांत ह्या हॉस्पिटलाचें काम खंय तरी जावपा जाय आसलें, जे इलेक्शना पयलीं करतले म्हणून आश्वासन दिल्लें तें काम तशेंच पेंडींग आसा. आनी जेन्ना गांवचे लोक प्रत्येक ग्रामसभेक जेन्ना प्रश्न पंचायती मुखार दवरता तेन्ना पंचायत सांगता आमी आमदारा कडेन कॉर्डिनेट करता अशें म्हणून आतां कमीत कमी 4 वर्सां धुकल्ली गेली. आनी तितूंतल्यानूच खंय तरी आयज हे हॉस्पिटल जावपाची नितांत गरज आसली, कित्याक कुळ्या सारकेल्या गांवांतल्यान जवळपास 5 ते 6 लोक जे डायलिसीस पेशंट आसा ते खंय तरी फोंड्या जवळपास 40 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून वयता. जेन्ना ते 40 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून वयता तेन्ना तांकां खंय तरी घरा कडल्यान सकाळी 7 भायर सरचें पडटा, 7:00 भायर सरचें पडटा आनी खंय तरी ते सांजचे घरा पावता. आनी जे जर हे हॉस्पिटल जालें जाल्यार खंय तरी तांकां गांवांत सुविधा मेळटली हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. आनी कुळ्या सारकेलो जो भाग आसा ह्या भागांत जवळपास 5,000 लोक रावता. 5,000 जेन्ना लोक रावता तेन्ना हांगा एक गव्हर्मेंट सरकारी प्रायमरी हेल्थ सेंटरचा एक गव्हर्मेंटाची हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी आसपाची नितांत गरज आसलेली आनी ती खंय तरी हो जो स्थानीक आमदार आसा तेणें खंय तरी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करून दिवपाक तो फेल ठरलेलो आसा. आनी गांवांत लोक खंय तरी उलोवपाकूय भिता की कित्याक लागून खंय तरी तेंचेर दबाव येता आनी तेका लागून कोण तरी हॉस्पिटल चालू जावचें कितें जावचें म्हणून खंय तरी आवाज करपाक लोक आयज भिल्ले आसा. आनी जेन्ना काल एक भुरग्याक असोच बाजारान काम करते वेळार खंय तरी प्रेशर डावन जालो आनी खंय तरी एटॅक येयलो आनी खंय तरी तेची डेथ जाता, ही दुख्खद घटना जेन्ना गांवांत घडटा तेन्ना लोकांक याद जाली की हे हॉस्पिटल जर आसलेले हे जाल्यार तेका खंय तरी फर्स्ट एड मेळोन तेचो खंय तरी जीव वाचपाचो. दिवचलो उद्देगीक वाठारांतलो 450 मीटर लांब रस्तो कच्चो सोडून दिल्ल्यान थळाव्या नागरिकांक व्हड अडचणीक तोंड दिवचें पडटा. आमदार आनी नगरसेवका कडेन परत जालें तरी ह्या रस्त्याचेर जावपी कामां संबंदी ठोस कारवाय जावंक नाशिल्ल्यान थळावे नागरीक तिडकल्यात. सध्या रस्त्याची स्थिती सामकी वायट जाल्या आनी एमर्जन्सी वेळार हांगा ॲम्ब्युलन्स लेगीत पावप कठीण जाला. पावसाच्या दिसांनी हो रस्तो पुरायपणान उदकान भरिल्ल्या खड्ड्यांनी रुपांतरीत जावन अपघाताचो धोको वाडटा. 25 वर्सां स्वता म्हाका आसा, सो हांव हांगा येयला बेच्युले तर म्हाका जाली 22 जाली आसली म्हाका. सो हांव म्हणून सोदता की हांगा म्हजें शिक्षण म्हाजें हांगाच जाल्लेलें आसा गव्हर्मेंट स्कुलान, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल. मागीर हांवें राधेकृष्णान बी केला आनी लास्ट हांवें केला विजयानंदान केला. सो जो फेस करता कशें करता म्हटल्यार आतां आमी ल्हान आमचे कडेन तेन्ना गाडी नासली, आतां म्हाजे कडेन गाडी आसा बट त्या टायमार गाडी नासली म्हाजे कडेन. इवन जेन्ना न्ही पावस पडटालो इतलो रोड भरतालो न्ही, पोलार सुद्दां रोड भरताले, हांगाचो रोड भरताले. सीन जालें कितें गाडी हांगा सुद्दां येनासली. आतां सगळ्यां कडेन बसी प्रोवायड केला, बार्लत म्हणजे बसी प्रोवायड केला, ती बस हांगा सुद्दां येनासली जस्ट बिकॉज ऑफ ते कितें म्हणटले रोड बरो ना. आतां रोड बरो ना हेजे आमची मिस्टेक ना न्ही, हे कोणाची मिस्टेक. आतां कोण आमी जेका निवडून हाडटा ते तेजी मिस्टेक, मागीर ते करूंक पावना तो. आमकां फक्त कितें म्हणटा आमी तुमकां रोड दिता करून सारके, या तुमचे कितें निड्स आसा ते आमी तुमचे पूर्ण करता, आपल्याक तुमी निवडून हाडा. आमचे एकूच निड्स आसा, आमकां रोड जाय. आतां पळय एज अ पर्सन एज अ लोकल म्हाका काय आयडिया नासलें रोड कोणाचो ना, बट तुमकां तरी आयडिया आसली न्ही, एटलीस्ट तुमी तरी आमच्या फुड्यान येवचें न्ही. हांव सांगचें बाबा अमकें कितें आसा म्हणून, कितें अशें ऑब्जेक्शन येयल्लें आसा. हे संबंधी आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये उलयलो. कांय तांत्रीक अडचणीक लागून कामांक कळाव जावपाक लागला. तशेंच नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट म्हळ्यार अजून 2-3 जमनीच्या मालका कडल्यान एनओसी मेळोंक नाशिल्ल्यान काम थांबलां. आयकात. तो एक सगळ्यात पयलीं सांगता तो IDCच्या रस्त्याचेर ॲटलिस्ट म्हाका दिसता 50 जाण ओनर आसा. लोकांचे बारीक शिरे की कामत म्हणून फॅमिली आसा, कित्याक हांव ह्या लोकांच्या घरा गेल्लो आसा, गांवकारांची आसा, मागीर आनी कोणाची आसा. ह्या तरी आमी कितकेशेच NOC घेवन फायल प्रोसेस केली. आज म्हाजे कडेन वर्क ऑर्डर आसा, तेचो कॉस्ट अरावंड 70 लाख सुमार त्या रस्त्यार सरकार मोडपाक तयार आसा. आतां इश्यू कितें आसा, थोडे दीस पयलीं आमी असोच एक रस्त्याक म्युन्सिपाल्टीच्या फंडांतल्यान नाल फोडलो आनी मागीर म्हाका कळ्ळें ते कोमनीदादचे आसा, कोमनीदादीन आडायले, इश्यू जालो. सो ह्या फावटी हांव कावन्सिलराक सांगलें सगळे NOC घेवनच सुरू कर, नाल्यार प्रॉब्लेम जातलो. इश्यू कितें आसा, भितर थोडे लोक आसात IDCतले, तांकां हो रस्तोच जाल्लो नाका. हांव सांगता कित्याक तेच वचून कोणाक तरी हें करतात आनी मागीर ते बेश्टेच बोवाळ घालतात. आतां कोण तरी म्हणटालो 4 लोकां खातीर सगळ्या लोकांचो रस्तो आडयता, असो इश्यू ना. हांव सांगता, हांव एक रस्तो 1 कोटी मोडून गेलो फणसांनी म्हणून, म्हाजे कडेन लायव्ह उदाहरण. एकटोच भितर ओपोज आसा, तेणी तो रस्तो ब्लॉक केलो, कोर्टान गेलो, 1.5 वर्सां आमी कोर्ट झगडले आमचें सरकार. परत सरकाराच्या नांवार येयले आनी आतां आमी रस्तो केलो, आतां परत तो गेला कोर्टान. हांवें ओपनली सांगता. आनी हे कोण तरी काडटा. हांगा इतली वायट परिस्थिती, गांवांतले लोक शहरान RTI घालतात आनी कित्याक कामां केली काय म्हणून आडायतात.
सो तिसले NOC ना. जे कोणाक म्हणटा रस्तो ब्लॉक आसा, एक्चुअली कावन्सिलरान उत्तर दिवंक जाय, तेंच्यांनी म्हाका एप्रोच करूं जाय. हांव सांगता कोण कोण ओनर आसात ते 3 वर्सां हांव ते फाटल्यान आसा. कित्याक म्हाका खुशी जाता म्हाज्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट जालो, लोक केन्ना केन्ना म्हाका खूब खुशी जाता. हांव हो रस्तो केलो, ह्या देवळाचें काम केलें. हांव अजून सांगता हनुमान देवळाचे 60 लाख मोडून पुरो आमी काम केलं, सगळे पेवर बी घालून क्लीन केल्ले आसा तुका. ताच्या फुडें आतां एक कॉम्प्लेक्स आसा, थंय हांव काम करतलो. सो त्या खातीर हांगा जे आसा ते NOC सगळे घेवचे, नाल्यार तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची. फाल्यां काम करूंक आमचो इंजिनियर तयार आसा. मजगती ॲडव्होकेट विद्या पाटीलान सांगलें, गेली 21 वर्सां जालीं ह्या रस्त्याच्या दुरुस्तीचो प्रश्न घेवन आमदाराकडे नगरसेवकाकडे मागता, पूण आज पर्यंत कोणीनूच हाचेर ठोस उपाय काडूंक ना. एक प्रश्न उपरासलो, गरजेचो NOC मेळोंक नासतना वर्क ऑर्डर कसो दिलो? प्रशासनान बेगोबेग हस्तक्षेप करून आडमेळी पयस करून रस्त्याचें काम बेगिनात बेगीन पुराय करचें. तशेंच जे कोण आडमेळी हाडपाचो प्रयत्न करता तांचेर कारवाई करची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की ह्यो जो रोड आसा, जो एप्रोचिंग टू द मेन रोड आसा, हायवे आसा, ह्यो आमकां खूब गरजेचो आसा. आनी हाजो एक पॉलिटिकल जो इशू केल्लो आसा तो प्लीज स्टॉप करचो. कित्याक आमी नेसेसरी आसा म्हणून हांव 21 वर्सां ह्या रोडाक लागून झगडटा. प्रत्येक येयल्ल्या गेल्या MLAक सांगता की आमकां रोड करून दी. प्रत्येक निवडून आयिल्ल्या कावन्सिलराक सांगता की आमकां रोड करून दी. पूण आमचें म्हणणें खंयच्याच कोणें आयकून घेवंक ना आनी ह्या प्रॉब्लमाचेर खंयचेंच सोल्युशन काडूंक ना. प्रॉब्लम आयज असो आसा की हांगा ऑब्जेक्शन आसा म्हणून सांगता, पूण हांगा जर खरोखर जर ऑब्जेक्शन जर आसली जाल्यार PWD डिपार्टमेंट जेंचे कडेन आमची फायल आसा आनी जेंचे आमचे आयज फायल सँक्शन जाल्ली आसा आनी वर्क ऑर्डर इश्यू केल्ली आसा, आनी ती वर्क ऑर्डर राजेश गौडा ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान जर घेतलेली आसा आनी दिल्ली आसा जाल्यार हांगा ऑब्जेक्शन आसा. ह्या मुद्द्याचेर खूब म्हाका दिसता जर हांगा जर ऑब्जेक्शनां जर आसली जाल्यार ही फायल क्लियर जावची नाशिल्ली आनी हांगा ह्यो रोड करपा वर्क ऑर्डर जी आसा ती इश्यू जावची नासली. जर आयज ती वर्क ऑर्डर इश्यू जाल्ली आसा आनी राजेश गौडा यांनी काम चालू केल्लें आसलें तर काही जे अनवळखी मनशां आसा ती हांगा येयली आनी तें काम थारोवपाचो प्रयत्न केलो. तें काम जेन्ना थारोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना आमी हांगा जागेचे मालक आसा हे आसा, पूण हे जे तेंचे कितें म्हणणें आसा हे तेणी पर्टिक्युलरली आपल्या डिपार्टमेंटान वचून सांगूंक जाय किंवा तांकां कितें आसा तेंच्यांनी उलोवंक जाय आशिल्लें. पूण हांव कितें म्हणटा, जेन्ना लिगली जेन्ना आमची फायल क्लियर जाल्ली आसा, सगळे नॉर्म्स कंप्लीट केल्ले आसा, सगळे प्रोसिजर कंप्लीट केल्लो आसा, वर्क टेंडर जाल्लो आसा, वर्क कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा, आनी अशे जे मनशां आपूण मालक आसा म्हणजे आमकां सांगता आनी हांगा हर्डल्स क्रिएट करता आनी ऑब्जेक्शन हाडटा, रस्तो थांबयता, आमचो प्रोग्रेस थांबयता, अशा मनशां विरुद्ध इन्क्वायरी केल्ली वयची, थरो इन्क्वायरी केल्ली वयची. ते आमचे जे रस्त्याचें काम आयज 35-40 वर्सां जे रखडलेले आसा, जे विनाकारण एक पॉलिटिकल इशू जाल्ले आसा ते कंप्लीट करचे. म्हापसा मार्केटांतल्या 6 दुकानांनी चोरांनी चोरी केल्ल्याची घडणूक उजवाडाक आयल्या. हे घडणुकेक लागून वेपारां मदीं भंय पातळ्ळ्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रातच्या वेळार चोरांनी दुकानां फोडून कपडे, रोख रक्कम आनी हेर मोलादीक वस्तू लुटल्यो. सकाळी दुकानदार दुकानां उगडपाक आयले तेन्ना ही चोरी उजवाडाक आयली. हाच्या उपरांत वेपाऱ्यांनी पुलिसांक ह्या विशीं म्हायती दिली. हे घडणुकेची म्हायती मेळ्ळ्या बरोबर पुलीस थळार पावले आनी फुडली चवकशी सुरू आसा. मजगती वारंवार चोरयेच्यो घडणुको बाजारपेठेचेर घडिल्ल्यान सुरक्षेचेर प्रस्न उपरासला. हाचेर पालिका आनी जिल्लो अधिकाऱ्यान चड लक्ष दिवपाची आनी पुलिसांनी गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशें सांगलें. सकाळी आमी येयल्ली पयलीं सवंग आमी पावता सद्दां शुक्राचे शुक्र आमी सवंग पावता ना जाल्यार आमी सामान काडटा जाल्यार म्हाका तें शॉप ओपन दिसलें. म्हणल्यार ती शेजारी दुसरी बसली तिका मागीर म्हटलें कितें आनी शॉप ओपन शें केलां हेंच्यानी बेगीन आयज म्हटलें. तें पयलें वयर पळयता जाल्यार लॉक बँड केल्लें आहा तितून. आमलें आतां हेचें लॉक हें फोडलें म्हणलें स्वेटर एक सायड ओपन आहा आनी पळयता येता त्या नदर मारलें तेचें बी ओपन लॉक फोडला. मागीर ती कोण हांगा 3 शॉपां फोडलीं हांवें हे सायडीक मुस्तफा 2 फोडल्यान त्या वाटेन, मुस्तफाची 2 फोडल्यान त्या वाटेन, एक फोडला. हांवें म्हटलें ही सगळीं भुरगीं मागीर फोन नंबर ना तेंचो न्हू, मागीर फोन तरी कोणाक करतली म्हणून आमी कितें म्हटलें राव तेंकां येवं न्ही, मागीर म्हटलें फोन करुया म्हटलें. म्हणजे एकटो येयलो तेका सांगलें पळय अशें जालां. तेणें मागीर तेंकां सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केलो शॉपवाल्यांनी आनी तेंकां सगळ्यांक आपयलें. मागीर ते CID सगळे येयले तांकां हे करपाक.
कितें चोरला बीन कळ्ळा? तेंची चेडूं चोरल्या म्हणटा त्याचे पयशे काडूंक ना तेणे 10 रुपया चोरलेले म्हणटा गोल्ल्या त्याचे काय व्हरोंक ना ते म्हणजे कपडे व्हेल्या? हो त्याचे कपडे त्याचे हो फर्स्ट इन्सिडंट म्हापशा मार्केटान कपा फोडीत असतात. काल मी एक रुटीन असतं पॅटर्न असतं एक म्हणून परत जातले परत बंद जातले परत पण एका लॉंग टायम सोल्युशन अजून कोणी काडून फाटी जेन्ना दळवी आसलो एसपी पळय ताणें पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें मार्केटान आनी स्पॉट दवरलेले पेट्रोलिंग तो फोटो काडून पुलीस धाडी रातची थंय पावले हे सगळें बंद जालां. एक्चुली ते व्हडल्या मार्केटान आमचे एक 10-20 स्पॉट दवरून पुलीस रातचे पेट्रोलिंगाचे आसता पळय तेंच्यांनी बाबा थंय नोट करूं येता सेल्फी घेवन आपूण 12 गेला हांगासर एका गेला अशें पॅटर्न जावपाक जाय. आतां प्रॉब्लम खबर आहा सोल्युशन कितें काडटलें हेका पेट्रोलिंग पुलीस आसतात जिपीन पण हांगा येता ना आमी खंय रातचे आसता हांगासर आनी प्रत्येक फाटी एकदां मिटींग घाली गव्हर्मेंट म्हणटा तुमी CCTV घालात सगळें आमीच करपाचें म्हणजे प्रत्येक शॉपाक तेंची अपेक्षा कितें आहा सिक्युरिटी गार्डूय आमीच दवरपाचो. हांगासर हांव झड कित्याक ना सिक्युरिटी गार्डाचे पयशे फारीक म्हणटा तरी शेटींनी आपल्या वांगडा सिक्युरिटी गार्ड दवरल्यात. आतां शेटी वचना ते एवढेन येतात पूण प्रत्येक मनशांनी कॅमेरा घाल रातचे चालोवन हे दवर आनी कितलो एक्सपेन्स करपाचो आमी आनी कितें कितें करप आमचे कडेन आमदनी कितली आसा हे सगळें मोडपाक आनी आमी टॅक्सीस कित्याक फारीक करतात ते जर सगळें आमीच करपाचें जाल्यार पुलीस जाय कित्याक आमकां तेंचे आतां उत्तर आसतलें तुमी CCTV घालात तुमी सिक्युरिटी गार्ड दवर हे पुलीस आमकां सांगतलो थंय मिटिंगेक गेले उपरांत सच्चे भशेन सांगतलो आपली मिस्टेक सदांच लिपयतली आमी पेट्रोलिंगाक येतात काय ना म्हणजे कितें प्रूफ रातचे येयल्ले म्हणून पूण ते रिकॉर्ड्स आसता वा पुलीस रातचे भोंवता म्हणून कोणाक खबर ना सगळे लोक न्हिदता सगळे हे जनता आनी काम करता काय ना ते कोणी हे करप जे हांगा सिस्टम फूल ह्या म्हापशें जाल्यार सिस्टम फूल बिगाडलेली आहा कांयच हें ना ताका सोल्युशन आसा. दुकानां हे जाले फोडल्या काल रातची ती सारकी एक्चुली दुखद घटना आसा आनी कितें आसा न्ही आमी प्रत्येक चवथी कडेन दिवाळे कडेन वचून आमी CO म्हणजे म्युन्सिपालिटी कन्सर्न डिपार्टमेंट आमचे पोलिसां कडेन बी आमी कोऑपरेट हे करता वचून निवेदन दिता उलयता तेंच्या कडेन मिटींग करता तेन्ना ते त्या टायमार न्ही बरें कोऑपरेट करून रातची बी गस्त घालता. पूण कितें जालां ते तशी जी सेवा मेळोंक जाय पळय त्या डिपार्टमेंटा कडसून ती अश्यो काही गजाली घडल्यो न्हू तेन्ना ते कळटा की ते काम सारकें जायना म्हणून. आनी फाटीं पसून तुमकां खबर आसतलें की आमचे नॉर्थ गोवाचे हे आसा पळय MP श्रीपाद भाऊ तेंच्यांनी कितें म्युन्सिपालिटी हेच्या फंडांतसून MP फंडांतसून कितें तरी हे CCTV दिता म्हणून कितें म्युन्सिपालिटी कितें न्यूज जातली पळय ती तेच्या नंतर मागीर ते कांय घडोवंकूच ना म्हणजे आजुनूय काय म्हणजे सद्या म्हापशान कितें जाता फक्त एक एनावन्समेंट आनी एनावन्समेंट आनी ती कृती म्हणटा पळय ती जायत ना हे सारकें दुख्ख दिसता आनी अशें मागीर अशें कोणाचें मागीर घडटा पळय त्या बाबड्याक मागीर भोगचें पडटा. आमचो हांगा सिस्टम आसता एक्चुअली आमी सगळो ट्रॅक दवरता म्हणजे सॉफ्टवेअर आसता तो सॉफ्टवेअर जाले फाटले म्हयनोभर जालो तो चलना म्हणून तो रिपेराक धाडलो बेंगलोराक सो हे दिसांनी आमी ते ट्रॅक करिना कितले पयशे आनी हे आसा ते कितले आता ते सो आतां तो आमकां हिशोब मेळपाक कठीण जाला हे करपाक. पण पयशे कॅश आमचो कावंटर सगळो फोडला आनी CCTV कॅमेरा बी ना हांगा आमचे कडेन CCTV कावंटरांतले पयशे आयले कावंटर सारको तेणी एक्झॅक्टली तो कावंटरच फोडला म्हणजे कशें आसता तो चोर हांगासरूच आसतलो ह्याच एरियांतलो म्हणजे तो भायलो आसतलो एक डेफिनेट मायग्रंटूच आसतलो तो डेफिनेट पण तो ताका हांगाची सगळी पळोवन गेलो ज्या जाग्यार तो ज्या तरेन भितर सरला पळय तेणी ते आमचे ज्या जाग्यान काय मेळपाचें ना त्या जाग्यानी वचून तेणी फोडलें कावंटर सुद्दां आमचो अशा जाग्यार आसा तो कोणाकूच मेळचो ना सादारण मनशाक सो त्या हितून वचून तो तेणी हें केलें. अदमास पंदरांक कितके आसतले आतां ते ट्रॅक करपाक आमचे कडेन सिस्टम ना न्ही अशी ते इवन सिजन आमचे कडेन 10 लाख सुद्दां येता इतले सो आतां हेतून आतां कितें हे दिसांनी सिजन ना म्हणटकूच मातशें कमी आसतलें. तुम्ही आता एक म्हटलें पळय की तुमचो चोर जो कोणी चोरला पळय तो मेळटलो की ना हेचेर आपल्याक विश्वास पुलीस बरें काम करिना म्हणटा ना पळय पुलिसांकूच आमी ब्लेम करून जावपाना आतां भितर कशें कलेक्टरान चार्ज घेवपाक जाय कलेक्टरान पळोवपाक जाय म्हापशान आमकां कितें कितें जाय तें आतां कशें आसा एक्झाम्पल आतां मागीर म्युन्सिपालिटीचेच घेया आतां वेंडराक कशें आसता वेंडराची सायज 1 बाय 1 मिटर 1 बाय 1 मिटराच्या वयर वेंडराक बसूंक मेळना सो सिवन कितें करूंक जाय ते येवन हांगा व्हेरीफाय करपाक जाय मार्केटान बाबा कितें चलता कितें आसा. कुडचडे खामामोळच्या प्रस्तावित तारकर जेटीची तपासणी परत एक फावट फुडें धुकल्ल्या. सलग तिसरे खेपे ही तपासणी फुडें धुकल्ल्या जाका लागून थळाव्या लोकां मदीं नाराजगी वातावरण निर्माण जालां. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण आयज ही तपासणी जावपाची आशिल्ली पूण संबंदीत CO सुटयेत आशिल्ल्यान ही जापसालदारकी केपेच्या उपजिल्लो अधिकाऱ्या कडेन दिली. तपासणे वेळार संबंदीत कंपनीन थळाची गेट पुराय उगडून आशिल्ल्याचें उक्तें जालां. उपजिल्लो अधिकाऱ्यान फकत कागाळदार सुशांत नायक आनी कांय नगरपालिका कर्मचाऱ्यांक भितर सरपाक परवानगी दिली. प्रसार माध्यमाच्या प्रतिनिधीक प्रवेश दिलो ना.
हाका लागून हाजीर आशिल्ल्या गांवकारांनी पारदर्शकतायेचेर दुबाव उक्तायला. इलेक्शन आशिल्ले 2 पार्टी ज्यो पाविल्ले हांगा पूण सिवन लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा लागून एकूच मनशाक भितर धाडपाचो प्रयत्न केल्लो पूण ताजेर तुमी एग्री जाले ना. सो इन्स्पेक्शन दुखयला मुखार हें केला पोस्टपोन केला. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? पळय हें कशें आसा, आमी जेन्ना कंप्लेंट दिता सुशांत वस्त आनी 34 कंप्लेनंट आसले म्हळ्यार ते बेजिकली कसो जाता 34 कंप्लेनी डिफरंट दिवचे पेक्षा एक कंप्लेंट म्हळ्यार 34 कंप्लेनंट आनी जेन्ना सायटीर येता 34 भितर तुमी 33 जाणां भायर राव म्हणटा. सो एकल्या भितर जाता ही कशी कंप्लेन जाता. हेजो अर्थ असो जाता कुडचड्यार म्युन्सिपालिटी जावं तलाटी जावं पोलीस आसा हांगा पोलीस येदवाडी पोलीस स्टेशनां तुमच्यांनी इन्स्पेक्शन करपा तुमच्यांनी जालें ना हो तेजो हिशोब. आनी ह्यो भायल्यान ह्यो आमचे ज्यो तारकर दिनार ह्यो भायल्यान कंपनी येवन ह्यो बारीक बारीक हितून येवन गांवांनी येवन जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट घालतात जेन्ना कुडचड्या वयल्या एडमिनिस्ट्रेशनूच ताका समज साथ दिना जाल्यार गांवचे लोक कितें करतले? पयलीं म्हणल्यार हांगा 2 पार्टी 3 पार्टी अशें कांयच ना. सगळे लोक मेळोन सांगलेले एक कोणी रिप्रेझेंटेटीव 4-5 जाण सगळे मेळोन एक रिप्रेझेंटेटीव भितर धाडया म्हणून. हांगा मेन म्हणल्यार 2 पार्टी ना आनी दुसरें म्हणल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन ना. हांगा कोण झगडना काय ना युनेनिमसली आमी सगळ्यांनी डिसायड केलेले एक 5 जाणां भितर धाड म्हणून. तेजेर पसून ते एग्री जावना. दुसरें म्हणल्यार म्युन्सिपालिटीन तांकां नोटीस सर्व केल्ली कितें म्हणून अमक्या दीस इन्स्पेक्शन आसा म्हणून. सो ते म्युन्सिपालिटीकूय भितर धाडना. सो म्हाका हांव कितें म्हणटा बाबा म्युन्सिपालिटी ज्युरिस्डिक्शना एक कितें तरी एक प्रोजेक्ट येता आनी जर म्युन्सिपालिटीक ते भितर घालना जाल्यार लोकां आनी कितें भितर धाडटले. सो ही एब्सोल्यूट तानाशाही जाली हांगा कुडचड्यार कितें चलता एब्सोल्यूट तानाशाही. सो आमकां कांयच कळना कितें करप म्हणून. आतां आमकां हें बारीकसो मॅटरा इन्स्पेक्शना लागून हायकोर्टा वचून रीट पिटिशन घालचें पडलें. सो बारीक असली जर मॅटरा लागून आमी हायकोर्टाक वचचें पडलें आनी उरलें कितें? इट इज एज गुड एज डिक्टेटरशीप. काय वीट आयली आमकां येता त्या दीस एक इश्यू काडपाचो. वीट आयले आज जाल्यार सामकें मूड ऑफ जालो आनी काय हाजे उलोवपाचेंच ना. म्युन्सिपालिटी भायर दवरल्या पुलिसां भायर दवरल्या. बरें आमी लोकां तरी वरना काडली म्युन्सिपालिटी तरी भितर अलाव करा. म्हळ्यार हाजो अर्थ कितें भितर कितें तरी फिशी चलता म्हणून तांकां हें भायर आयिल्लें नाका म्हणून ते कोणाक वचपा दिना. हाजो अर्थ आमी असो काडपाचो आनी काय ना हाजेर उलोवपाचें. एक्चुली आज तुमी सगळे जाणा आशिल्ले हांवें एक नोटीस काडिल्ली तारकाराक जी फाटली सुद्दां एक 2 इन्स्पेक्शनां आमी म्युन्सिपालिटीन हांगा एक केल्ली काडिल्ली. सो तातूंत भितर 2 इन्स्पेक्शनां ती पोस्टपोन जाल्ली रिगार्डींग खंय तरी ग्रूप जाले ताका लागून ती पोस्टपोन जाल्ली. सो मागीर ते म्युन्सिपालिटीन आयले आनी कंप्लेनंट सुशांत वस म्युन्सिपालिटीन आयलो. परत तांणी लेटर एक केलें आनी तातूंत भितर तांणी इन्स्पेक्शनां आज दवरिल्लें. सो त्या इन्स्पेक्शना भितर सगळे आमी एक 10:30 सुमार सगळे आयले आनी इन्स्पेक्शनाक पयल्यार सगळे लोक आयलो सगळे मिडिया आयली. तातूंत भितर इन्स्पेक्शन कितें जालें जेन्ना आमी सगळे इन्स्पेक्शनाक आयले एमी आयलो जेई आयलो. सो तातूंत भितर खंय तरी आमचो सीओ जो म्युन्सिपालिटीचो सो तो लिवेर आसा. तातूंत भितर एडिशनल चार्ज जो आमचो डेप्टी कलेक्टर आसा मनोहर कारेकर ताका जो आयचो चार्ज दिल्लो आसा. सो तातूंत भितर एमीन ताका कॉल करून विचारलें बाबा इन्स्पेक्शन जें कितें आसा. सो इन्स्पेक्शन कंडक्ट करपाक जी कंपनी आसा तारकार सो तातूंत भितर ती तांच्यांनी गेट पयलीं उगडूं ना. सो मागीर एमीन डेप्टी कलेक्टराक फोन केलो आनी डेप्टी कलेक्टरान मागीर सांगलें तांकां कोणी जो कंप्लेनंट जो सुशांत वस आसा ताका एकट्याकूच अलावड करचो म्हणून भितर. सो आमची कितें मागणी आशिल्ली जेन्ना तांचीय मागणी आशिल्ली सगळ्यांनी एक जॉयंटली आमी सगळ्यांनी इन्स्पेक्शन करचें म्हणून. सो मागीर कितें जालें खंय ना खंय मिडियाकूय ते म्हणपाक मिडिया अलावड ना. डेप्टी कलेक्टर म्हणपाक मिडिया कोणा भितर अलावड करप ना. फक्त म्हणपाक म्युन्सिपल जो स्टाफ आसा तातूंत भितर एकटोच कंप्लेनंट. मागीर एनोनमसली आमी कितें केलें सगळें उलयलें आनी तातूंत भितर आमी एक सोल्युशन काडलें. तर ते दोनी हातूंतले एक 5-5 जाण करून म्युन्सिपल स्टाफ हो घर आमी भितर इन्स्पेक्शन कंडक्ट करचें म्हणून. कित्याक ते एवरी डे परत इन्स्पेक्शन करप लोकांक हाडून हांगा तळमळप हें बरी दिसना. कित्याक लोकूय खंय ना खंय आपलें काम धंदो सोडून हांगा येतात. तरी पूण आजूय बीन कितें जालां जेन्ना आमी डेप्टी कलेक्टराक जे आमी विचारलें तेन्ना डेप्टी कलेक्टर डायरेक्ट सांबाळलो फक्त आपण अलावड करना कित्याक लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसा ताका लागून म्हणपालो तुमकां अलावड करना 5-5 जाणांक. पूण ते म्हणपाक कंप्लेनंट जो कोण सुशांत वस आसा ताकाच अलावड आसा भितर वचपाक विथ द म्युन्सिपल स्टाफ. सो तातूंत भितर बाकीच्यांनी मागीर लास्ट चल तेंय बीन करया म्हणून सगळे तेंय ताजेरूय बीन आमी एग्री जाले सर सुशांत वस्ताक आमी तर धाडया म्हणून. सो तातूंत भितर मागीर कितें जालें तांचो जो एडवोकेट आशिल्लो संजीव बाब आशिल्लो ताणें सांगलें तशें जायना. आनीक मागीर सगळीं घेवन वताले सगळीं 5-5 जाण तांचे भितर मागीर डिस्कशन जालें. तांचे भितर तांणी सांगलें आमी बरोबर या आमी सगळे एक 5-5 जाण. सो तातूंत भितर डेप्टी कलेक्टर कसो एग्री ना जालो कित्याक लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जातलें म्हणून म्हणपाक आमकां म्हणपाक पूण आमकां धाडना. सो ताणें आतां परत एक आमी मागीर जे हें करून तांच्यांनी आतां एक रिपोर्ट घाल्लो आसा तांची सायनी घेतिल्ली आसा. तो आतां इन्स्पेक्शन जें आसा तें पोस्टपोन केल्लें आसा. बेजिकली कित्या खातीर दवरलें इन्स्पेक्शन जें केल्लें स्पेशली फॉर इन्स्पेक्शन ज्यो जेटीज तातूंत भितर आमची कशें आसा स्टँड क्लियर केल्लो आसा पयलोच लास्ट टायम केल्लो आसा. पयर म्युन्सिपालिटीन सांगिल्लो आसा आमचो स्टँड क्लियर इतलोच ज्यो 4 ज्यो एक्जिस्टींग जेटी आसा ह्यो तातूंत भितर सो त्यो सोडून आनी एक्सपान्शन आमी खंयच्याय परिस्थितीन हांगा जे कंपनी जावं तारकार जावं आनी कोण बांदेकर जावं आनी कोणी जावं तांकां आमी ते करपाक दिवची ना. तातूंत भितर खंय ना खंय ते रुमर्स तयार जाले अकरी जेटी येता हांगा भितर.
सो अकरी जेटी ह्या एरियेन भितर अकरी जेटी घालपाक मेळय बीन ना आनी तो जरी येता जाल्यार आमी ते अलावड करची ना. हो आमचो सगळो खामळकाराचो जावं कुडचडकाराचो पयलीं स्टँड. तांच्या मनान एकूच तो भरला कोळसो येता कोळसो येता कोळसो येता. पूण हातून भितर कशें आसा थोडे अशे मनीस आसा तांकां मायनिंगूय बीन नाका हातून भितर. आनी ह्यो जेटी खंय ना खंय थोड्यान हांवें पयर सांगलें तशें एक लेटर केल्लें आसा जें म्युन्सिपाल्टीक लेटर केलें तातूंत क्लियर मेन्शन केल्लें आसा कितें म्हणून ज्यो इलिगल जेटी ज्यो अशें हांगा आसा त्यो सगळी इलिगल आसा म्हणून. ज्यो लिगल जेटी तांच्यानी परमिशन घेतलां रिपेर म्हणून घेतिल्लें आसा सगळीं घेतिल्लें आसा तरी म्हणून इलिगल म्हणून घाल्लें आसा. तातूंत भितर कितें केलां कंप्लेनंटान एकट्यान आपलें सायन मारलें सकयल. पूण मागीर जे पुरुशमा देवळा कडेन जी मिटींग एक जाल्ली तातूंत भितर तांच्यांनी कितें केलां सगळ्यांनी सायनी घेतल्या जे लोकल जे कोण आयिल्ले तांची सायनी घेतल्या. तातूंत भितर त्यो सायनी ताका अटॅच केल्या. सो हाजो अर्थ कितें तुमी ज्यो ह्यो आतां लिगल ज्यो जेटी आसा ज्यो आमच्यो 4 त्यो मोडपाची काय कितें. आमचो स्टँड इतलोच कितें आमची पोट जे आमचे सगळे आमचे वाड्यावयली जे कामां आसा हांगा आमचो स्टँड इतलोच क्लियर. ह्यो एक्झिस्टींग जेटीज ज्यो आसा तांकां हात लायनासतना बाकीच्यो ज्यो एक्स्ट्रा जे तर कितें करता जावं आनी खंयची एक्टिविटीज करतात तांकां आमचो खर विरोध आसतलो. येरादारी खात्यान जाहीर केल्ल्या ताज्या तुलनात्मक विश्लेशणा प्रमाण फाटल्या वर्साच्या ह्याच काळा परस मार्च 2026 वर्सा गोंयांत मोटर वाहन अपघातात आनी मरण आयिल्ल्यात उणाव आयला. जानेवारी ते मार्च 2026 मेरेन राज्यभर वट्ट 310 मोटर वाहन अपघात जाले जाल्यार 2025 वर्सा ह्याच काळात 318 मोटर वाहन अपघात जाल्ले. 28 वयल्यान 22 मेरेन जीवघेणी अपघात जाले. तशेंच गंभीर जखमी जाल्ले 57 वयल्यान 50 मेरेन उणे जाले, जाका लागून रस्त्याचे सुरक्षेत एकंदर सुदारणा दिसून आयल्या. एज ऑफ मार्च लास्ट मार्च एंडिंगाचे फिगरचे आहा ते साऊथ गोवाचे आमचे एक्सिडेंट टोटल आसात -2.5%, 2.50. लास्ट इयर 318 एक्सिडेंट जाले, ह्या वर्सा 310 जाल्या. मागीर तातूंत फॅटल एक्सिडेंट जाले ते आमचे -21.40 कमी आसा ह्या वर्सा. आनी फॅटलिटी म्हटल्यार जे मनीस मेल्यात एक्सिडेंटान ते -20.60 आसा कंपेर्ड टू लास्ट इयर अप टू मार्च. आनी ग्रिवियस इंजुरी आसा जातूंत फ्रॅक्चर बी जातात लोकांक ते -12.20% आहे अप टू मार्च कंपेर्ड टू लास्ट इयर. सो ह्या वर्साक चलन एनफोर्समेंट आमचो आमी बेजीक फोकस दवरला तो ओवर स्पिडींग आनी हाजे हेल्मेट. कित्याक फिगर्सांतल्यान अशें दिसता की एक तर फॅटल एक्सिडेंट जावपाक कारण मेन म्हणल्यार एक ओवर स्पिडींग आनी दुसरें 2 व्हिलर आसा पळय ते चड आसता फॅटलिटी अरावंड 70 to 80%. आनी तातूंत जे 2 व्हिलर मरतात ते 80% हेड इंजुरी आसता 2 व्हिलरान. सो आमी ह्या दोनी हेडाचेर ह्या वर्साक सारको मेन फोकस दवरला. तातूंत आमी ओवर स्पिडींगाच्यो केसी ह्या वर्साक 7000 केल्यात म्हणल्यार त्यो पोरूचे परस अप टू मार्च पोरूचे परस 4040 चड आसा. आनी विदावट हेल्मेट आमी ह्या वर्साक 15600 केसी केल्या. पोरूं वर्सा परस 10900 इतले आमी चड आसा. आमकां दिसता की आमकां ह्या ड्रायवाक लागून मातसो फॅटलिटीज आमकां कमी जाता अशें दिसता. कित्याक लोक हे दोनी एक्शन घेतले म्हणजे लोक एक तर स्लो जातात एक्सिडेंट प्रोन एरिया आसते आनी दुसरें म्हणल्यार हेल्मेट घाल जाल्यार आमचे आनीकय कमी जातले रिड्यूस जातले फॅटलिटी. अपघात जावपाचें कारण जास्त करून हेल्मेट वापरिनात, स्पिडीचेर नियंत्रण ना आनी ट्रिपल सीट चलयतात. हाचेर कारवाई करतले आनी ह्या वर्सा अंमलबजावणी चालू दवरप, जागृताय मोहीम आनी येरादारीचेर नियंत्रण दवरप हाचेर चड भर दितले अशें अधिकाऱ्यान सांगलें. आमी आतां जे आमच्यो स्पीड गन लायता आनी इंटरसेप्टर गाडी आनी पुलीस दवरता ते आमचे आयरेड म्हणून डेटाबेज आसा. त्या डेटाबेजाचेर आमकां जसो एनालिसीस करून हें मेळटा जे स्पॉट ज्या जाग्यार चड एक्सिडेंट जातात, चड फॅटलिटी जाता ऑर चड ओवर स्पिडींगा लागून एक्सिडेंट जाता त्या जाग्यारच आमी लायता स्पीड गन. आनी सगळे कडेन अशें लायना. सो आमी जे एक्सिडेंट प्रोन झोन आसात आनी एक्सिडेंट प्रोन पुलीस स्टेशनाची जी ज्युरिडिक्शन आहा थंय एनफोर्समेंट त्या प्रमाणे वाडयला. न्यू उपक्रम कितें तरी ते आतां ट्रायल बेजीस बसयले आसा. ते आमचे पणजेच्यान बसयल्या हेडक्वॉर्टरांतल्यान. सो सध्या ट्रायल बेजीचेर चालू आसा ते. कितले गाडी आसतल्यो तश्यो गायडीन सावथाच्यो थोड्यो गाडी आसा नॉर्थाच्यो. सो त्या गाडयांक जिओ ट्रॅकिंगूय बी आसा. सो दे वील पीक ऑफेन्सीस लायक ट्रिपल सीट ऑर विदावट हेल्मेट ते ऑफेन्स ताजेर रेकॉर्ड जातले ऑर पार्किंग ऑब्स्ट्रक्टीव रस्त्यार बी गाडी आसा जाल्यार ताजेर जातले. सो डिसिप्लीन येतले डिसिप्लीन म्हळ्यार पार्किंगूय बी मातशें रॉंग जाता, पार्किंगा लागूनय बी एक्सिडेंट जाता.
पूण बेजीक एक्सिडेंट म्हणजे ओवर स्पिडींग आनी बेजीक फॅटलिटीज इज हेल्मेट. आतां लोक खूब सीट बेल्ट घालपाक लागल्या. पयलीं सीट बेल्टाचेर खूब केजी करताले, मागीर आतां सीट बेल्टाचेर चड मेळना. सगळे ऑलमोस्ट चड लोक घालता सीट बेल्ट. सो ती गाडी एका जाग्यार थोडे PIची गाडी हांगा बसयल्या आनी ऑफिसरांची गाडी आसता, जशी गाडी मूव जातली तेन्नाच एक्टिवेट आसतलो. गोंयांत आयज व्हड भक्तीन आनी श्रद्धेन गूड फ्रायडे मनयलो. क्रिस्तांव लोकां खातीर एक सामको पवित्र दीस मानतात. हो दीस जेजू क्रिस्ताच्या खुर्सार बळी दिल्ल्याचो उगडास करतात. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या इगर्जेनी खाशेली प्रार्थना आनी धर्मीक विधी जाली. भक्तांनी व्हड प्रमाणांत इगर्जेनी हाजीर रावन शांततायेन प्रार्थना केली. कांय सुवातींनी पारंपारीक मिरवणूक काडली, जातूंत जेजू क्रिस्ताच्या जिविताचे निमाणे खीण चित्रीत केल्ले. ह्या मिरवणुकांनी भक्तांनी व्हड भक्तीन वांटो घेतिल्लो. गूड फ्रायडेच्या निमतान वातावरणांत शांती आनी श्रद्धा आनी भक्तीचें वातावरण दिसून आयलें. गोव्यांत गूड फ्रायडे श्रद्धा आनी भक्तिभावान साजरो जालो. हो शुक्रार जेजूच्या कोश्टा मोर्नांचो शुक्रार. हे शुक्राराक जेजून जायते कोश्ट सोंसले. मेंटल कोश्ट, कुडीचे कोश्ट जेजू खुर्सार मारलो. जेजूचे इश्ट आशेताले जेजू खुर्सावेलो देंवचो आनी सगळ्या दुस्मानांक लॉस जावचो म्हणून. आनी दुस्मानूय तशेंच म्हणटाले, तूं देवाचो पूत जाल्यार खुर्सावेलो देव आनी सगळे आमी तुजें सन्मान केलें. पूण जेजून जायती पावटी म्हणलेलें, जेन्ना म्हाका उबारतले तेन्ना बापाची मोहिमा दिश्टी पडटली. खुर्सार उबारलो तेन्ना, व्हड व्हडे कोश सोंसले तेन्ना, मेलो तेन्ना खुर्सार देवाक मोहिमा मेवली सारकी आनी आख्ख्या संवसाराची सोडवण जाली. मनशा कुडाक सोर्ग उक्तो जालो, पातकाचे बोगसणे फावो जाले. हे लोकांक समजनासलें की देवाची ओसो. आनी जेजू आपल्या वेळार 3 दिसां उपरांत कोणांतलो जिवंत जाता आनी सगल्यांक जिवंतपण फारीक करता, फावो करता. आमचे कुडीक मोरणाचो वास मारता, पिडेचो वास मारता, कुश्टांचो वास. पूण जेजू बरोबर आमी मेले जाल्यार जेजू बरोबर आमी जिवंत जातले. देखून जेजूच्या मोरणाक, कोश्टांक आनी जिवंतपणाक इन्फिनीट व्हॅल्यू. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायचो रुचलोलो. मनशाचो व्हॅल्यू इन्फिनीट तो देव जाणालो. आनी जेन्ना मनीस पातका वरवीं पयस पयस वेतालो, जेजून कुर्सार मरून हो ताचो व्हॅल्यू, इन्फिनीट व्हॅल्यू परतून दिलो. देवाक आर्गां दिवया आयच्या दिसा खातीर, जेजूच्या कोश्टा मोरणाच्या दिसा खातीर. आनी जेजूच्या कोश्टा मोरणाचो दीस ताच्या जिवंतपणाक पावयता. तुमकां सगल्यांक बरो जेजूच्या कोश्टा मोरणाचो शुक्रार हांव देता. बरे भाशेन तो सारला. प्रियोळ मतदारसंघातल्या सावयवेरें पंचायत वाठारांतल्या शांतादुर्गा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब वागुर्मे हांणी अखिल गोंय वाड्या प्रमाण आमदार चषक लायट बॉल 5 ओव्हर सर्त घडोवन हाडली. सर्तीचे उक्तावण आमदार गोविंद गावडे हांणी केले. ह्या वेळार वेरे वागुर्मेची सरपंचा शोभा पेराणी, क्लबा अध्यक्ष शांबा प्रभू, अशोक प्रभू आनी कीर्तिकुमार प्रभू मंचाचेर हाजीर आशिल्ले. 3 दिसांची ही सर्त 2 आनी 3 तारखेक सुरू जाल्ली आनी निमाणी सर्त फेरी 4 मार्च आनी 26 तारखेक जातली. आमचे गोविंद सरान तुमकां सांगलेलेच आहा, सगळे सांगलेले आसा. त्यांचे भरपूर ह्या फ्लॉट टुर्नामेंटाक भरपूर योगदान आसा. अशें तेंच्यान अख्खे गोंयभर अशे टुर्नामेंट घडोवन हाडलेले आसा. आनी तेंचें एक स्वप्न आसा की बरे प्लेयर घडचे, आनी ते खूब धडपडीन काम करता. आनी अशेंच आमच्या सुद्दां गांवांत तेजे असो टुर्नामेंट खूब बरे दिसले. आनी हो तुमचो टुर्नामेंट असो बरो सक्सेसफूल जावचो, 3 दिसाचो बरो जावचो. परत एकदां हांव शांतादुर्गा स्पोर्ट्स क्लबाचे मना पासून अभिनंदन करता. आनी म्हाका हांगा येवन आपूण 2 शब्द सांगून दिल्या बद्दल सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा.
पहिलेच खेपे फ्लडलायट क्रिकेट सर्त आयोजित केल्ल्या खातीर आनी केल्ल्या वेवस्थे खातीर आमदार गोविंद गावडे हांणी शांतादुर्गा स्पोर्ट्स क्लबाच्या वांगड्यांची तोखणाय केली. तशेंच खेळगड्यांक आपली कुशळटाय आनी खेळ दाखोवपाची सुचोवणी तांणी दिली. एक आयोजन ते कशें जावपाक जाय हेजी पूर्ण एक नजर जर मारली जाल्यार ती आयोजकांनी दखल घेतिल्ली आसा म्हणून आयोजकाचे हांव खूब मनापासून अभिनंदन करतलो. खेळ फक्त खेळपाक जाय म्हणून न्ही, तातूंतल्यान खुबश्यो काही गोष्टी शिकप आसता. तातूंतल्यान आपल्या उभ्या जिवनान भितर गुण जे आसात ते गुण निपुण्य गुण जे आसात ते एक्सप्लोर करपा खातीर आनी उभ्या आयुश्यात जिवनान तेजे आत्मसात करपा खातीर हे मैदान खूब महत्वाचें आसा. ज्या मैदानाचेर आमचे क्रिकेटर्स खेळगडे खेळटले तांकां पळोवणारी आमचे ल्हान माणकुली भुरगीं जी आसात तांचे भितर मना भितर एक नवचैतन्य निर्माण जावपाक जाय की म्हाकाय ह्या मैदानाचेर एक दीस खेळून म्हाकाय नावलौकीक संपादन करपाक जाय. खेळाचेर ज्या वेळाचेर आमी खेळटात त्या वेळाचेर आमी पडटात, धडपडटात, रक्तबंबाळ जातात, केन्ना केन्ना आमी फ्रॅक्चरूय जातात. पूण खरें म्हळ्यार ह्या उभ्या आयुश्यान आमच्या भितर जे काही गोष्टी आमी मुखार व्हरपाक जाय कारण तातूंतल्यानूच मनीस घडटा. संकट समयी म्हणू नाकात किंवा ज्या वेळाचेर अपयश येता त्या वेळाचेर खचून न वता आसतना नवे गेमीक आमकां मुखार किंवा नव्या क्षेत्रांत आमकां मुखार व्हरपा खातीर हो खेळ तितलोच महत्वाचो आसा. प्रत्येक मॅच ही फ्रेश मॅच आसता आणि म्हणून शेवटच्या बॉला पर्यंत ज्या वेळाचेर आपण खेळटलो तेन्नाच ताजो रिजल्ट आमकां मेळटा. कारण ह्या दिसान IPLचो फिवर आसा आणि IPL शेवटच्या बॉलाक सुद्धा किंवा शेवटच्या विकेट पर्यंत सुद्धा खूप तातूंत एक निर्णय बदलपाक शकता. ही ताका आमी खेळ म्हणटा. तशेंच आमचो खेळ ज्या वेळाचेर म्हणटा की आमी म्हणटात की म्हजे कडेन हें जावपाना, म्हजे कडेन हें जावपाना, पूण प्रयत्न जर करीत आनी जिद्द आनी चिकाटी जर आपण जर मनान जर बाळगीत जाल्यार म्हाका दिसता सहज हो खेळ उभ्या आयुश्याच्या तुमच्या क्षेत्रांतलो निवडलेलो खेळ सुद्धा तुमी ताका आयाम दिवपाक शकता. आणि म्हणूनच वास्तविकता ह्या खेळांतल्यान आमी हें घेवपाक जाय की निराशेचे वाटेचेर न वता आसतना आपण प्रत्येक क्षेत्रांत आशावादी जातलो आणि तातूंतल्यान आमी यश संपादन करतो. ह्या खेळाचें आजचें हें एक महत्व जावन आसा आणि त्या निमित्तानूच आज शांतादुर्गा स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबान सगळ्यांक एकवटान हाडून जितले एकवट जाता तितलोच एक मोठे बळगे निर्माण जाता. मागीर ते खंयच्याय कामा खातीर ते उलो मारले त्या बरोबर तटस्थ उबे. कारण कशें आसा एकमेकाक मनीस वळखता आणि केन्ना आमकां खंयचो भुरग्याक केन्ना गरज लागता तेवूय आमकां सांगून येना आणि म्हणून आपत्कालीन परिस्थितीत सुद्धा ह्या मैदानाचो तितलोच उपयोग करप हे तितलेच महत्वाचे. सांखळीतलो नामनेचो चैत्र उत्सव आनी वीरभद्र पळोवपाक लोकांची ह्या वर्सा खूपच गर्दी जाली. पुलिसांनी योग्य नियोजन करून गर्दीचें वेवस्थापन केलें, जाका लागून सगळ्या भक्तांक वीरभद्राचें शांततायेन दर्शन करपाक मेळ्ळें. 5 दिसांचो हो उत्सव वीरभद्राचें चित्रण केल्या उपरांत फांतोडेर निमण्या दिसा सोंपता. ह्या उत्सवाक इतिहासीक म्हत्वाचें म्हत्व आसा. सांखळेचो चैत्र उत्सव हो तसो गोंयांतलो खूब व्हडलो उत्सव. चैत्रेच्या पयल्या आठवड्यात सुरू जाता आनी 5 दीस चैत्र उत्सव चलता. सगळ्यात पयलीं सांखळेकारांक आनी सगळींच गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब खूब शुभेच्छा. चैत्र उत्सवाच्या निमित्तान वीरभद्र हो पुराय गोंयभर फेमस आनी वीरभद्र उत्सव पळोवपा खातीर सगळेच गोंयचे लोक ह्या सांखळेच्या चैत्र उत्सवाक येता. ही आपली परंपरा देवस्थान समिती खूब बऱ्या पद्धतीचे ऑपरेशन आनी ॲडमिनिस्ट्रेशनाचे सगळ्यांचे पदाधिकारी हो उत्सव व्हडा उमेदीन आनी बरो जावचो हे प्रयत्न आसतात. सांखळेच्या ह्या विठ्ठलापुरांतल्या विठ्ठल मंदिरात हो उत्सव व्हडा उमेदीन जाता. हांव परत एकदा सांखळेकारांक आनी सगळेच गोंयकारांक चैत्रेच्यो खूब शुभेच्छा मेळटा. राणे घराण्यान बांदिल्ल्या सांखळेच्या विठ्ठलापूर हांगाच्या श्री विठ्ठल देवळात हो चैत्र उत्सव मनयतात. पालखी उत्सव आनी पालखी मिरवणूक सयत वेगवेगळ्या धर्मीक कार्यावळी घडोवन हाडटात. ह्यो कार्यावळी 5 दीस चलतात. निमाण्या दिसा सकाळीं पयलीं दशावतार नाटकाचें सादरीकरण जाल्या उपरांत वीरभद्राचें चित्रण जाता.
मी लक्ष्मण पित्रे इथल्या पारंपरिक अर्चकाचा पुत्र. देवाची सेवा मी केलेली आहे. आणि आता या चैत्रोत्सवाचा जो उपांत्य भाग मी शेवटी रथोत्सव त्याच्या पूर्वीचा भाग म्हणजे वीरभद्र अत्यंत उत्कंठावर्धक भाग सुरू होत आहे. तरी परंपरा सांगण्यापूर्वी चैत्रोत्सव कसा सुरू झाला हे मी याची माहिती आपल्याला सांगणं आवश्यक आहे. जवळजवळ 650 वर्षापूर्वी राणे घराण्याच्या पूर्वजानं ही मूर्ती पंढरपुरातून इथं आणल्या आणि स्थलांतर होऊन म्हणजे पहिल्यांदा बेळगाव, कृष्णपूर, त्यानंतर भीमगड, त्यानंतर कर्जोळे, मोडले, नंतर पडोसे, वझरवाडा पडोसे या ठिकाणी त्या मूर्तींचं स्थलांतर झालं आणि त्यानंतर या ठिकाणी जुन्या पद्धतीचं देऊळ बांधण्यात आलं. त्याची आख्यायिका म्हणजे पणजीचे तिसवाडीचे हिरे परब नावाचे व्यापारी त्यांची गलबत कुठेतरी अडकली समुद्रामध्ये आणि त्याने नवस केला की माझी गलबत व्यवस्थित आली तर मी देवा तुझं देऊळ बांधून देईन. आणि चमत्कार म्हणजे सुखरूप त्यांची गलबत परत आली आणि त्यांनी 2000 वराय म्हणजे त्याखालची सुवर्ण नाणी ही राणेच्या सुपूर्द केली आणि इथे जुन्या पद्धतीचं मंदिर बांधण्यात आलं. ही गोष्ट आजपासून 527 वर्षापूर्वी घडली. हे मंदिर नव्हे, याच्या पूर्वीचं मंदिर लाकडी खांबाचं मंदिर होतं आणि ते मंदिर 527 वर्षापूर्वी बांधून पूर्ण झालं. राणींनी काशीप्पा दुभाषी नावाच्या कारभाऱ्यांच्या मदतीने ते बांधून घेतलं. त्याचे खांब, लाकडी खांब हे अजूनही गोवा राज्य संग्रहालयात आम्ही जतन करून ठेवलेले आहे. तर या ठिकाणी 527 वर्षापूर्वी 1498 साली परिधावी नाम संवत्सरी चैत्र शुक्ल पौर्णिमेला या देवाची या ठिकाणी प्रतिष्ठापना झाली. त्यापूर्वी या मोठ्या मूर्ती आपण पाहता, त्यातली 2 मूर्ती, तिसरीची पुन्हा प्रतिष्ठापना करण्यात आली आहे. तर या मूर्ती त्यावेळी तयार करण्यात आल्या आणि त्या जुन्या मंदिरामध्ये आजच्या दिवशी 527 वर्षापूर्वी या मूर्तीची प्रतिष्ठापना झाली. तेव्हापासून हा चैत्रीचा उत्सव साजरा केला जातो आहे. त्याच्यामध्ये दशावतारी नाटकं व्हायला लागली. त्यानंतर वीरभद्र येतो आहे. वीरभद्र हा अत्यंत उत्कंठावर्धक असा भाग, त्याचा कथाभाग नाट्यरूपात आपण पाहिलेला आहे. तर ही वीरभद्राची कथा म्हणजे सतीची व्यथा आहे. वीरभद्र म्हणजे एक शक्ती, आदर आणि शिवशंकराचे उग्र रूपाचे ते प्रतीक आसा आणि ताजें एक वेगळेपण आमकां सांखळे वाठारांत विठ्ठल मंदिराच्या प्राकारांत पळोवपाक मेळटा. दक्ष प्रजापती राजान जो यज्ञ केलो त्या वेळार सतीक जो अपमान जालो आनी त्या अपमानांतल्यान तिणें अग्निदहन केलें आनी तेन्ना शिवशंकराक इतलो राग मारलो ताणें आपली जटा जमीन आपटली. ताच्या उपरांत जो निर्माण जालो तो शिवशंकराचे रुद्र रूप वीरभद्र. ताणें येवन दक्ष प्रजापतीची आपली आवय आपली सती ती गेली आनी ताका लागून तो सगळो तो यज्ञाचो तो विध्वंस करता आणि मागीर तो शांत जाता. अशें सुंदर ह्या कथानकाचेर आधारीत वीरभद्र उत्सव हांगा आमच्या विठ्ठल मंदिरांत जालो. म्हज्या बरोबर सगळे जे वाद्यवृंद आसा एका दीपचंदी रागाचेर हे सुंदर अशे जे वाद्य आसा ते फुडें वतात आणि फाटली 4 वर्सां हे आमचे जे वाद्यवृंद कलाकार जे आसा न्ही ते सुंदर रित्या हे वाजयतात आणि ही परंपरा चालूच आसा. म्हणटकूच गोंयसून न्हय, गोंयच्या भायर कर्नाटक, महाराष्ट्रांतल्यान लोक हे वीरभद्र विधी नृत्य पळोवपाक येता की हेका एक पदन्यास वेगळो आसा, जे उग्र रूप आसा आनी ताका लागून एक तरेचो वेगळो आमकां वेगळेपण हांगा पळोवंक मेळटा. समस्त गोंयकार हांगा येतात, ताका लागून हांव गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो उत्सव सांगता. आतां रोखडेच हांगा ह्या वेळाचेर रथ उत्सवान ह्या चैत्र उत्सवाची समाप्त जातली.
म्हापशेच्या महारुद्र संस्थानात रामनम जाल्यानंतर गेले 5 दीस दर्जेदार नाटकांचे सादरीकरण जाले. श्री हनुमान जयंती निमतान सकाळी 5 हनुमान जयंती धार्मिक विधी प्रमाण साजरी केली. वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजित करून हो जल्मदीस मनयलो अशें देवस्थानच्या अध्यक्षान सांगले. आज श्री हनुमान जयंती आसा. फाटल्या 4-5 दिसांक श्री राम जल्मा पासून रामनवमी पासून ते आज पर्यंत जो उत्सव काल पर्यंत जो उत्सव जाल्लो आसा, सगळी नाटकां जाल्लेली आसा, मुर्ती प्रतिश्ठापना जाली, महाप्रसाद जालो. तशें करून आज श्री राम हनुमान जयंती सकाळी 5:30 साजरी केल्ली आसा. त्याच बरोबर आज 8 सुमार लालकी नगर प्रदक्षिणेक वतली आणि ती नगर प्रदक्षिणेकसून हुतात्मा चौकान आयल्या बरोबर हांगासर दारू कामाची आतशबाजी जातली. तेजे उपरांत पालखी श्री हनुमान नाट्यगृहान वतली. ती हनुमान नाट्यगृहान आयली की राम पंचायतनाचे दर्शन जातले. तेजे उपरांत बालनाट्य आसा. बालनाट्य जाले आज की फाल्यां गवळण कालो जातलो आणि ह्या संपूर्ण उत्सवाची सांगता जातली. सो सगळ्या भाविकांक भक्तांक आणि सगळ्यांक विनंती करता श्री महारुद्र कमिटीच्या वतीन महारुद्र संस्थांच्या कमिटीच्या वतीन सगळ्यांक विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या हांगासर येवन श्री हनुमान जयंतीचे उत्सवाचो आणि ह्या हनुमान जयंतीच्या जल्माचो लाभ घेवचो. तसोच आज सांचे जे संपूर्ण प्रोग्राम कार्यक्रम आसा थंयसर हजर रावन सगळ्यांनी ह्या सगळ्या संपूर्ण कार्यक्रमांक शोभा हाडपाची. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.